आमी गायन करूया. सुरवातेक जेरुसलेमाक या A16. पावलार पावल मागून वाटू चलुया, देवा दर्शन घेवंक जेरुसलेमाक या. पावलार पावल मागून वाटू चलुया, देवा दर्शन घेवंक जेरुसलेमाक या. जेरुसलेम शार देवा वस्तीचें, ताकाच आमी थंय मेळूंक वचपाचें. जेरुसलेम शार देवा वस्तीचें, ताकाच आमी थंय मेळूंक वचपाचें. पावलार पावल मारून वाटू चलुया, देवा दर्शन घेवंक जेरुसलेमाक या. पावलार पावल मारून वाटू चलुया, देवा दर्शन घेवंक जेरुसलेमाक या. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सर्वेस्पोत तुमचे सव्य आसूं आनी तुमचे सव्य आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज पास्काचो तिसरो आयतार. पास्काचो काळ आमकां पास्काचो गूट उक्तो करता. पास्काचो गूट आमच्या भावार्थाचें कारण आनी तेंगशी. जेजून आमचे सरवणी पासत कितें केलें तें बारीकसाणेन नियाळूंक आनी आमचो भावार्थ खोलावूंक आनी थिरावूंक पास्काचो काळ आमकां आपयता. जेजू पुनर्जिवन जातच आपल्या शिसांक दिश्टी पडोवन तांकां आपल्या पुनर्जिवंतपणाची खात्री दिता आनी तांचो भावार्थ थिरायता. आमकांय पास्काच्या गुटाचो उजवाड मेळूंक आनी आमी आमच्या भावार्थ थिरावूंक हे मिसान कृपा मागुया. आनी एक पवित्र रितीन फावती परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सर परिदात देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पासत वयती सदांच संकवार बरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरात लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर परिदात देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. सोमिया काकूत कर. सोमिया काकूत कर. मोहिमा देवाक उंच स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्वरा देवा स्वर्गीच्या राया, सर परिदात देवा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तो तुज्या वैभव पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्या सुपुता. सोमिया देवा, देवाचे शेले, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बाबाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बाबाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. मी समीप भेटयता देवा काळखांत येवन स्टॅनली डिकोस्टा हाचे पासत, तशेंच दुसरें तें सावन देवा काळखांत येवन वीस भेटयता आल्सिरा इस्तेवीस तांचे पासत मागतना सगळ्या पासत आमी मागुया. भोव करून चिंकोण आपणाचो वाडदीस समोर उमता, तो कासाराचो दीस पाळटात. तशेंच चिंकोण पिडेंत आसात जावं हॉस्पिटलांनी घरांनी चिंकोण दूख सोंसतात, तांचे पासत मागुया. खेरीत भाशेन ही कोरोना व्हायरस कोविड-19 ह्या संवसारा वयली पयस जावन तशेंच ताका बेगीनच इलाज मेळूंक पवित्र आत्म्याची कृपा आनी उजवाड मागुया.
स्वर्गस्परा आमच्या बापा, तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांची वडवीक तुवें आमकां परतून दिली आनी ओतम्याचें तोंडपण नव्यान आमकां फाव केली. ह्या तुज्या मोगाच्या देण्या पासत आमच्या काळजाचो संतोश दिसान दीस वाडय आनी एक दीस स्वर्गीचो उतरा वाडटो संतोश आमकां खरेपणी मेळटलो म्हूण बरवासो बाळगून त्या पुनर्जीवनपणाच्या दिसाक अंतरेकून रावूंक आमकां करपा दी. आमच्या सोमयाचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवो चलयता सासणाच्या ससनाक. आमेन. दोन दुताच्या इतिहासावेलें वाचप. पेद्रू त्या इकरां बरोबर उबो रावलो आनी व्हडल्यान असो उलयलो. जुदेवानू आनी जेरुजाल्यांत वस्तेक आसलोल्यानू हें जाणो जायात आनी हांव सांगता ताका चीत दियात. नाजारेचो जेजू तुमचे मदें आसलो तेन्ना ताचे उद्देशी देवान ओचोरयां आनी विस्मितां आनी खुणां केलीं आनी अशें तो आपणाक मानवलोलो मनीस म्हूण देवान दाखयलें. ही सगली खबर तुमी जाणत. आपले थारायलोले येवजणे प्रमाणे सगल्या आदीं फुडें जाणा जावन देवान जेजूक तुमचे आदीन केलो आनी सुमूर्त नासलोल्या मनशा उद्देशी तुमी ताका खुर्सार किलावन जिवेशी मारलो. पूण मरणाचे बांदपासांतलो सोडून देवान ताका पुनर्जिवंत केलो, कित्याक मरणान ताका आपल्या चोपक्यान धरूंक केन्नाच गडो नजो आसलें. तर ताचे वेशीं दावीद अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटूच हांव कदींच हालोना. देखून म्हजें काळीज उलासता, म्हजो आत्मो मुरगडटा. म्हजी कूड पर्यान सवस्थायेन सूस जातली, कित्याक तूं म्हजो आत्मो नरकांत सांडचो नाय आनी तुज्या विस्वासी भक्ताक फोंडांत कुसूंक दिवचो नाय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलो. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती. भावा भयणांनो, हें म्हज्यान तुमकां खात्रेन सांगूं येता की दावीद आमचो प्रजापती मेलो आनी ताका पुरलो आनी ताची समाधी आयच्या दिसा पर्यंत आमचे मदें आसा. पूण प्रवादी जावन देवान आपणाक आपले संस्थेच्या एकल्याच आपल्या शिवासणार बसयतलो म्हूण सोपूत दिवन उतर दिल्लें म्हणून तो जाणा आसलो. देखून ताणें अभिशक्ताचे पुनर्जिवनपण आदीं फुडेंच पळोवन आनी परगट केलें. देवान नरकांत सांडूंक ना तो होच. देवान फोंडांत कुसूंक दिवंक ना ती कूड हाचीच. ह्या जेजूक देवान पुनर्जिवंत केलो आनी आमी सगळे ताच्या पुनर्जिवनपणाचे गवाय. देवाच्या उजव्या हातान ताका आतां वयर उबारलो देखून भासायलोलो पवित्र आत्मो ताणें बापा कडलो घेतलो आनी आमचेर घालो. तुमी पळयतात आनी आयकता तें हेंच. देवाचें उत्तरें आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोना येतां. सर्वेस्पराक तुमी सांगात, सायबा तूंच म्हजी दोनग्रेस्काय, तुजे शिवाय आनी कांयच म्हाका ना. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र, म्हजें दारजणें तुजेच आदीन राखून दवरलाय. जबाब, सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. सर्वेस्पर म्हाका बूद दिता, देखून हांव ताका दिनवासतां.
रातचे पर्यान म्हजें काळीज म्हाका शिकयता बूद दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटूच हांव कदींच हालोना. जबाब: सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. देखून म्हजें काळीज उलासता, म्हजो आत्मो मुरगोडटा. म्हजी कूड पर्यान सवस्कायेन सूस जातली, कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्ल्या मदें सोडचो नाय आनी तुज्या विस्वासी भक्ताक फोंडांत उरूंक दिवचो नाय. जबाब: सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलो. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. जबाब: सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. भाग्योन पेद्रूचे पयले चिटीवेले वाचप. प्रितीच्यानो, उमको वो तुमको म्हणून पोले नासतना जोण एकल्याच्यान कोरण्या पोरमोणे जोण एकल्याच्या चोत्रायक दवरून चलात. तुमी तुमच्या पुर्वजां कडची पोलक्या जिविताची चाल घेतलोली. ते चालींतली तुमकां सोडयल्यांत, न्हय कसल्याच विनाशी वस्तू वरवीं, न्हय म्हूण रुप्या वो भांगारा वरवीं, बोगोर, निश्कलोम आनी कोथावीन मेंढ्याच्या मुणगे क्रिस्ताच्या अमोलीक रोगता वरवीं. संवसार रोजच्या आदीं ताची ओलोक आसली, पूण ह्या निमाण्या कालार तुमचे खातीर ताची ओलोक परगोट केली. ताचे उद्देशी तुमी आतां देवाचेर भावार्थ दवरला. खरें म्हटल्यार ह्याच खातीर मुणगे तुमी देवाचेर भावार्थ आनी बोरवोसो दवरचे खातीर देवान ताका मरणांतलो पुनर्जिवन करून मोहिमा दिली. देवाचें उतोरें. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. सोम्या जेजू, पवित्र पुस्तकाचो ओठ आमकां उगडून दी. तूं आमकां उलयताय तेन्ना आमच्या हड्ड्यान लासून दी आमचीं काळजां. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. सोरेस्पो तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सवे आसूं. लोका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू पुनर्जीवन जालो त्याच दिसा ताचे भितरले दोग जाण जेरुसलेमांतल्यान सुमार 11 किलोमीटर पयस आसलोल्या इमाऊस नांवाच्या गांवांत वेताले. आनी जे सगळे घडलेले ताची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले. आनी अशें जालें, ते एकामेका लागीं उलोवन विचार करता आसतना जेजू खूद लागीं सरून ताचे बरोबर चलूंक लागलो. पूण ताका वळखना जावन तांच्या दोळ्यांचेर कितेंशें आयिल्लोलें. ताणें म्हणलें, एकामेका लागीं तुमी करतात त्यो गजाली कसल्यो? चिंतेस दुखेस तोंड करून ते थांबले.
क्लिओफास नांवाच्या तांतल्या एकल्यान जाप दिवन म्हणले, जेरुसल्यान ह्या दिसांनी घडलेली ताची खबर नासतलो तूं एकलोच हांगा जात्रेकार गाय. ह्या उतराक ताणें म्हणलें, कसली खबर? ताणें म्हणलें, नाझारेतकार जेजू विशीं घडल्या ताची. देवा आनी आख्खे पोरचे मुखार कोन्यांनी तसो उतरांनी पदवेन भरलेलो प्रवादी तो आसलो. आमच्या मुखेल याज्ञिकांनी आनी वडिलांनी ताका मन्नाचें फर्मण मारूंक धरून दिलो आनी कुसार किलायलो. इस्रायलाक सोडयतलो तो वच म्हूण आमी रावताले. तितलेंच न्हय, ह्यो सगल्यो वस्तू घडल्यार आयज 3रो दीस जालो आनी आमच्या भितरल्या थोड्यांनी बायलांनी आमकां घाबरायले. उजवाडचेच आदी ताचे फोंडाशी त्यो गेल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळ्ळी ना. थंय आपणाक देवदूतय दिश्टी पडलो फोंडाशी आनी तो जीव आसा म्हूण सांगतात. अशें परत येवन ताणें आमकां खबर दिली. देखून आमच्या बरोबरच्या कांय जाण फोंडाशी गेले आनी बायलांनी सांगलोले तशेंच तांकां मेळ्ळें. तो मात दिश्टी पडलो ना. तेन्ना ताणें तांकां म्हणलें, कितले म्हूण घोळये आनी प्रवाद्यांनी सांगलोले तितलें सोत मानूंक जड मनाचे मनीस तुमी. क्रिस्तान हें सोसूंक आनी त्या वरवीं आपल्या वैभवान भितर सरूंक नाका जाय आसलें. मागीर मोजिसा आनी सगळ्या प्रवाद्या मेरेन आपणाक लागता तितल्याय शास्त्राचो ओत तांकां सांगूंक लागलो. इतलें म्हणसर ते वेताले ते गांवा लागीं पावले आनी ताणें आपूण फुडें वेताशें करून दाखयलें. पूण ताणीं भरातून म्हणलें, आमचेशी राव. सांज जाली आनी दीस धारेर पडचो जालो आनी तो ताचे सांगाता रावूंक गेलो. ताचे सांगाता जेवणाक बसलो तेन्ना ताणें उणो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उकडले आनी तांणी ताका वळखिलो, पूण तो तांच्या दोळ्या मुखावेलो नाच जालो. तेन्ना ताणीं एकामेकाक म्हणलें, तो वाटेर उलयतालो आनी पयत पुस्तकाचो ओत आमकां दितालो तेन्ना आमचें काळीज भितरल्या भितर लासतालें न्हय. आनी त्याच वेळार उठून ते जेरुसल्याक परत गेले आनी 11 जाण आनी ताच्या सांगाता एकटवलेल्या आसलेली ती तांकां मेळ्ळी. आनी सांगलें, सोमी खरोच पुनोवन जिवंत जाला आनी सिमावांक दिश्टी पडला. आनी ताणीं वाटेर घडलेली खबर दिली आनी कशे भाशेन उणो मोडटा आसतना आपणें ताका वळखिल्लो तें सांगलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भणी भावानो, आयज आमी शिवर्तमान आयकलेली खबर इमावसाचे वाटेर दोगा शिसांक जेजू दिश्टी पडटा. ही खबर जायत घडये जायत्या जाणांक पयत पुस्तकान आसलेल्यो जायत्यो खबरो मदें ही आवडची खबर, बरी खबर. कित्याक ही खबर जाण आसा आमच्या चालत्या जिविताची खबर. सदांच दीस पडटे आमच्या जिवितांत ही खबर आमकां मेळटा. आमच्या जिवितांत निराशीपण येता, आमच्या जिवितांत थोडे फावटी आमी दुबावता, आमच्या जिवितांत कोश दूख येता, पिडा येता. पूण असल्या वेळार त्याच खेडेक तोच जेजू आमकां भेटटा. त्या जेजूचे आसने आमी ओळखून घेवंक भोव म्हत्वाचें. तोच जेजू आमकां मेळटा, गॉड एक्सपिरियन्स. तोच देव आपणाचो अनुभव आमकां दिता. प्रितीच्या भणी भावानो, दोग जाण शिस वाटेर वेतना, इमावसाचे वाटेर वेतना कितें घडलेलें ताची गजाल कोत्तात जेजू ताका भेटटा, एक अनवळखी मनीस कसो. पूण जेन्ना जेजू तांचे उलयता
ताची कालीज भितरल्या भितर उलपता आनी जेन्ना उडो मोडटा तेन्ना तोच जेजू पुनून जिवंत जाला हें सत ताच्या मनांत आनी काळजांत रिगता. जेजू जिवंत जाला, जेजू आमचे मदें आसा, तोच जेजू दिसपट्टे आमकां मेळूंक येता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, रेजिना रेली ह्या अस्तरेच्या कुटुंबान घडलेली घडणी दोग जाण पूत आसलेले. ल्हान आसतना वाडटा वाडटा ह्या पुतांनी देव धरून सोडलेलो, मिसाक येवपाचें सोडलेलें आनी रेजिना रेली ह्या आपणाच्या दोगांय पुतां पासत खतखत्यान मागताली. त्या लागीं मागताली ते पोत्तून इगोर्जेंत येवंक, पोत्तून ह्या भावाटाक वेंग मारूंक, भावाटाची साक्षीदार जावंक. कितलींच वर्सां जालीं तिची मागणी शांती पावूंक ना. पूण एक दीस अवचीत जेन्ना ती मिसाक बसलेली पळय थंयसर ती पळयता तिचे दोगूय पूत तिचे मुखार मिसाक बसलेले. ती अजाप जाता, खुशाल जाता, कहे काय हे पूत आयज मिसाक पावले. आनी उपरांत मीस जातोच ती घरा वता पळय तेन्ना ते पुताक विचारता, आयज खंयच्यान उसवाडले, तुमी मिसाक कशे पावले. तेन्ना हे दोगांय पुतान कितें घडलेलें ताचे सवय तें तांकां सांगलें. एक दीस आयतारा दिसा सकाळीं भितर ते तांच्या मोटरान प्रवेश करतना बरोच पावस पडटालो आनी हो पावस पडटना तेन्ना ते पळयतात एका जाणट्या दादल्या रस्त्या वयल्यान दिगे वयल्यान चलतालो. तो खंय चलतालो तें ताका खबर नासलेली. बरोच पावस पडटलो, सत्री पासून ताचे लागीं नासलेली, भिजलोलो, सारको उदकान सारको फुगलोलो. ताका पळयतात आनी तो कुंटालो. चलोंक ताचे लागीं जाय नासलेले, तरी आसतना कुंटीत तो वेतालो. तो पळयोन ताका ताचे चुचुरे दिसतात. ताका ताचे मोटरान बसयतात आनी ताका म्हणटा तूं खंय वेता. तेन्ना हो जाणटो कुंटलो दादलो ताका म्हणटा हांव मिसाक वेतां. इतली वाट चलून कुटत पावसान भिजून हो मिसाक वेता. ते पळोवन ते अजाप जातात, ताका इगोर्जेंत सोडटात आनी ते म्हणटात बरोच पावस पडटा म्हणटात आमी हांगासर रावया. आनी ते मिसाक रावतात. जेन्ना ते मिसाक रावतात तेन्ना देवाच्या उतराची मोडणी चलतना, देवाचें उतर आयकतना तांचे काळजीच आनी ताचें जिवीत उलपता कशें जाता. देवाचो मोग ताच्या काळजांत रिगता. मिसाच्या बलिदानाचो ओत कितें तें ताका गमून येता. ताचो भावाटाक परतून नेट मेळटा. आनी त्या दिसा सावन ते थंयसरूच रावून ह्या जाणट्या मनशाक मीस खबर जातच ताका परतून घरा पावतात आनी निचो करतात, आमी सद्दां मिसाक वेतले. आनी परतून ह्या भावाटाक ते वेंग मारतात. प्रितीच्या भयणी भावांनो, ह्या दोगा तरणाट्याक जेजू भेटता. जेजू ह्या दादल्या मनशा वरवीं भेटता, ताका मेळटा, ताचें जिवीत नवसोदता. तेंच जालें इमावसाचे वाटेर वेतल्या दोगां शिसाच्या जिवितांत. तेंच जाता आमच्या जिवितांत. आमच्या जिवितांत कोश येता, दूख येता, जिवीत फुडें वचना कशें दिसता, आमचो घरचो लागशिल्लो मोडटा, आमी सांडलेली कशी जाता. असल्या वेळार तोच जेजू आमी आमच्या जिवितांत परतून हाडूंक, त्याच जेजूक अनुभवूंक गरजेचें. आनी जेन्ना आमी ह्या जेजूक अनुभवता तेन्ना पयलें वाचपाक पेद्रू उक्तेपणी देवाच्या तोंडार मारता, तुमी कुसार केलेल्या जेजूक त्याच देवान जिवंत केला. तो आमचे मदें आसा, तो जिव आसा. पूण हें सगळें घडूंक जाय आसलेलें देवाचे येवजणे प्रमाणे ताणें मरण सोसूंक जायच आसलें. आतां तरी तुमी ताका मारून घ्या, तो तुमचे मदें आसा. आनी दुसऱ्या वाचपान भाग्यवन पेद्रूच्या पयले चिटीन तोच पेद्रू म्हणटा, जेजून आपणाच्या रोगतान आमकां सोडयलेली मनशां आमी जेजूक अनुभवया आनी जेजूची साक्षीदार जावया. आमेन. सगळीं उबे रावया. आमचो बाट एकाच देवाचे उच्चारून सगळीं बरोबर म्हणया.
सत्मंतान देवा सर्वपदवीधार बाप्पा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्याक गरवी अरबी सांबाळलो आंकवार मरेताय जल्मलो पोस पिलाताक ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निपिलो तो मेल्यांतल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो स्वर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसलाय तुंतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो सतमंता हांव पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठाण पातकांचे भक्षणे कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. थोडेशे आमचे गरजो बापा मुखार घालून ताचोच आदार मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी भियेन आसतना जेजूक परगटूंक आनी आपल्या काला आशिल्ले पुर्जेक ताच्या बावार्थ्याचे यात्रेंत सदां आपलो सांगात दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता तुका. आमच्या सरकारी राजकीय आनी समाजीक फुडाऱ्यांनी आपले पुर्जेक आपलो धर्म जियोंक मेकळेपण दिवंक आनी स्वताचो नितीचो आनी शांतीचो समाज निर्माण करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता तुका. आमी जोण एकल्यान आमच्या बावार्थ्याचे यात्रेंत एकामेकाक आदार दिवंक अशें जिवाळ बावार्थ्याचे गोवाय जावंक बापा लागीं कुरपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता तुका. कोरोना व्हायरस हे मरणादीक पिडेक लागून जायतीं जाणां मरून गेल्यांत जाल्यार हजारांनी लोक हे पिडेक बोली पडून जिवितांत व्हडवडे भोगतात. हे पिडेंतली आमकां पयस दवर आनी कश्टतल्या भावा भयणांक पेकोवणी फावो कोर आनी पिडेचे अभियेस करतल्यांक बेगीनूच वासीन सोडून काडूंक पवित्र आत्म्याचे जाणवाय आनी बोल मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता तुका. भोव मोगाल पापाक खालती कायेन केलेली मागणी तूं मानून घे आनी तुजी कोशीश जाल्या ती आमकां फाव कर. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमी गीत घेवया. दुपाचो जसो परमोड 616. दुपाचो जसो परमळ धोमधोमी चोटा स्वर्गार देशपरी आमची दाना ईश्वरा तुझे मुखार परमेश्वरा वरदाना सोमेसानी भेटोची परमेश्वरा वरदाना सोमेसानी भेटोची. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर्वपदिदाद देवापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नातूय चोवेच्या दवा सरस्वर मानून घेव. बापा सोर देण्याच्या दिनाऱ्या तुवें कुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी कालसान तुका ही देणी ओंपून दिता आनी जशें दो व्हड संतोश भोगूंक संवसारांतूच तुवें आमकां फाव केले तशेंच स्वर्गीचो
उचारो वट्टो उप्रिमीत संतोष आपणाक फाव कर म्हूण ती मागता तुजे पुता जेजूचे नांवेन आमेन. सोरेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराय ताय उबार सोरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया गोंय अशें आमी करून फावो. सोरेस्परा पवित्र बापा स्वर्ग खाली आमी तुका वाखाडूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजी मोहिमेची कित्ती आनी वाखाणी व्हडल्या दोबाच्यान आमी कोच्ची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोली तोच तो दुलोक निरपराधी मेंढरो संवसाराचे पाप काडटा तो आपूण मरून ताणें आमच्या मनाचो नाश केलो आनी आपूण पुनोवन जिवनसान नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचो सोल तोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी सोरेस्पराचे नांवें ताका सोय तूं सर्गी तुका सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कोस मरोवन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें हें रगत पातकाचे भक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनचे पासत ते वारतले हें म्हज्या उगडासाक करात भाटाचो गूट परगोटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमताव तुझे पुनर्जीवन आमी परगटाव तुज्या येण्याक आमी मोतरेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उणो आनी सोडणीची काल्स तुका समोर पिताव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव सर्वेस्परा हाच्या प्रेजमेंटच्या बेसालेले तुजे पवित्र सभेचा उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगियान बापा फिलीप न्यायालय आमच्या गोंवळी बापाक आनी सगळ्या आदनीके बरोबर तिका आपल्या जिवाकान वाडोय पुनर्जीवन प्रणाचा परमासा धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीचे काकूट कर तांकां तुजे सागोतीन मेल्ल्या समेतान तुजे परजळीत म्हाका मोग फुडें कर आमा समेतांची दया कर म्हूण आमी मागता आमकां मारिल्ल्या बाचे मागीर सांगाती भाग्यान दवरून दोसांनी सरकारीन तुका मानल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शासनाची आस्पान आमकां वाडटाली तांच्या सांगाता तुजी महिमा आमकां कर जेजू क्रिस्ता तुज्या उता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपरिदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका शासनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या सुरोंडाराची याज्ञा मनात धरून ताणें चिकलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बस आनी आमकां तायनेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोच काय आमकां दी सोरींच्या सुखाक
आनी आमच्या सुदोंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोसोन उतरेकताव. तर आमकां तिचे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. पित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा जी सस्ताच्या सस्ताक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवेची आदोतांक म्हणली, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पयस वेच्या बाट ताचेर दिश्काल आनी तुजी कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच एकवटान सांबाळ. सची येता आनी रासवो चलयता सासणाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोमे आसूं. आनी तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, खंयच्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आमी गीत घेवया. D5 भावार्थाचे दोडे. दिसता दोहो उंडो, दिसता तांबडो सोरो, शेवता जेजूची कूड, ताचे जिवे रोगो. म्हज्या जेजू, पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सपटां परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिल्लो कोड सरूंक कोदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. भोव मोगाल बापा, तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्काल. पास्काच्या समारंभान तुज्या सासणीक मोगाच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान बदल्याय. तर पुनोवन जिवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगतान आमकां दिसान दीस पोसून अविनाशी पुनोवन जिवनपणान ओतम्या कुडी सयत जेजू बरोबर आमकां महिमेवन कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोरेस्पो तुमचे सोमे आसूं. तुमची सोबे आसूं. आनी सोर पदिरात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे आवडकार. आमचे बरी राव तूं सोम्या, हानोन आमकां हालेलुया. आमचे बरी राव तूं सोम्या, हानोन आमकां हालेलुया.